ताचे पयले कोडये खावन तिका मूल पत्कारात विणे रुची आपल्या पुताक एक कुडके गिराज तयार करून देव मारी एक विधून काडटा. तिचे भाशेन आमी देवाच्या राजाचे मिसांव सारखी पळोवंक आनी कुडकेन बोललेली मनशां जावंक ह्या दिसांत आमकां कॉल मागूया. आता ही मिसाची भेट फावो ते पर्यंत जावचे खातीर आमी इल्लोसो वेळ आमच्या अंतस्मरणाची चौकशी करूया. नम्रताय मानून घेऊया. जायत फावट देवाचेर आमी अपमान आदारला. देवाचे कायदे पाळिना जावन आमी आमच्या पेल्याक अपमान केला. सगळीं बातकां आमच्या मुखार हाडून तांचे खातीर आमी पालसांतल्यान दूख दवरुया आनी देवा लागीं बोक्सणे पावया आनी कुरपा पावया. आमी हे मीस फावो ते परी भेटूंक जावच्या. सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पात्री आमकां जेजू सोबीत आपली म्हूण दिली.
दिसून आई ताची महिमा आम्ही बापांच्या क्रिस्त येवच्या आदीच ताची बाबा ठेवतली पोर्जा जावन ताणें आमकां आदी फुडेंच नेमली देवाचे उतोडे देवाच्या
गोष्टी ह्यो जोड केल्या. आम्ही चिंतला तरी देवान आमकां देण्यांनी बोलल्यात जाल्यार आम्ही देवाक आमचे कितें तरी दिवंक जाय. आयज खेळपाशी पळोवया जाय पुढे आमच्या जिवितांत असो फायदो आसा जाय पुढे आम्ही एकामेका कडे झगडटा जाय पुढे आमच्या घराब्यांत शांती ना. आवय बापूय भुरगीं एकामेकाक बरे भाशेन वागयता तर आयज सायबिणीची परब समारंभ तेन्ना आनी देवाचे येवजणेचेर आमी तयार करता तेन्ना आमी आमचेच ताकी विचारूया आमी कितें करूंक शकता. आमची येवजण देवाक आमचो भोग आनी बैपास दाखोवन कसली येवजण जावन आसा हें करून सोड गरजेचें. पयलो विचार करो की देवान आमचे खातीर कितें केलां, देवान म्हजे खातीर कितें केलां आनी उपरांत हांव देवा खातीर कितें करतां, आमी देवा खातीर कितें करतां. हेंच आमी बरे भाशेन करीत जाल्यार आमची ही परब येसवंत जातली आनी ना जाल्यार आमचे परबेक कसलीच समजणी आसची ना. पड्डियाळान कबार कोत्ता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनू हांव तुमचे मुखार आमचे सोर्गीचे आवयकूच दवरता. तिकाच आमी करुया आमचो नामणो, आमच्या जिवितांचो नामणो. सायबीण मागीर कितें केलें, देवान तिका विचून काडली जेजूची आवय जावच्या, सोडवणदाराची आवय जावच्या आनी मनशा कुळाचे सोडवणेच्या कामांत खिरीक भाशेन वांटो घेवच्या. आनी सायबीण मायन देवाक जबाब दिवन म्हणले ही आसा हांव तुजी चाकर, तुका जाय तशें म्हजे सोबेर जावं दी. ही आसा हांव देवाची चाकर, तुजी चाकर म्हजे सोबे तुका जाय तशें तूं कर. सायबीण मायन हीच शिकवण आमकांय दिता. तुमकां गुडास आसतलो काना नगरांत ते लोक नासले आनी तुवें सोरो खबर जालो आनी कोकोण न्हवऱ्याक लॉज जावपाची आसली तेन्ना सायबीण मायक मुखार सोडली आनी आपल्या पुतारांनी विनवणी केली तांची लॉज निवरावन आनी सायबीण मायक तुवें आजीर आसलेले मनशाक सांगले म्हजो पूत करीत, म्हजो पूत सांगीत तें तुमी करा. मोगाच्या भाव भयणीनू देवान सांगलेले, देवान येवजिलेले त्या प्रमाणे सायबीण बायन केले. आयज सायबीण बाय आमकां तेंच सांगता. आमी हांगासर परब समारंभ गायल्या आमी आमची काळजां सायबिणीक भेटोवया, देवाक भेटोवया, नियाळ करुया आनी पळोवया आमच्या घरांनी कसल्यो अशक्तायो आसा. जाय पडे आमी रोजार करिना, सांजेचो तेस जायना, जाय पडे भुरग्या बाळांक आमी बोरी वाट दाखयना. जायत्यो चुकी आमच्या जिवितांत घडटा आनी सगळ्या परस व्हडली चूक म्हणल्यार त्या चुकीचेर आमी नदर मारिना. आयज गरज आमी आमच्या अंतस्पर्धाची बरे भाशेन चवकशी करूं आनी आमचेच ताकी विचारू देवान आमचे खातीर कितें केलां आनी हांव देवा खातीर कितें करूंक सोदता. देवाची बोगाची येवसण आतां म्हाका गमल्या. बागी पावलून एफेसकाराचे वाचपान आमकां दाखयल्या आतां म्हजी येवसण देवा सोडचे कसली जावन आसा.
सायबीण बाईक मुखार घालूया आणि तिच्या भाषेत आमे इशू वावरूया. आमची खुशी देवाची खुशी जावली आणि देवाची खुशी बरे भाषेत पाळूक आम्ही दिसाच्या दिसा वावरूया. तेन्नाच आमचो मान सायबिणी मानता तसतो जातलो. तेन्नाच आमचो मोग आमच्या सोबीच्या बापाक पावतलो. इतसो वेळ आता आम्ही उगी रावया आणि तिनूय वाचपांचेर तियाळ करूया आणि आयकलेले शिकवणेचेरूय तियाळ करूया. आणि सुरी करूंक येतलो सत्मात्म्याक जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान निर्वासलो ती आपल्या शिसांत दिग्रिया घडले. तुम्ही समेस घेयात आणि आंतले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आणि सासनीक कराराचे हे रगत पातकाचे बोक्सणे मेळच्या तुमचे पासत आणि समेस मनशा पासत ते वारो दिले हे म्हज्या उगडास दाखोरा.
सगळे सुभागी सगळ्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा आणि बरो हो सिजन जो क्रि
क्रिसमसाचं सिजन स्टार्ट जाता. सगळ्यांक गोंयकारांक तयारी करची आणि बरो क्रिसमस आणि येता ते न्यू इयराकूय पहिलोच विश करता. हॅपी क्रिसमस.